नमस्कार. आम्ही आज कर्मागुडी वाठरा देव कटंबा त्या स्थळान उभे आसा. 15 दीस पयलीं एक वॉटमिक्साच्या कार्यक्रमाक शिकलो तेन्ना काही रिपोर्टरांनी एक न्यूज दाखयली की आमच्या ह्या वाठारांत गोंय समाजाचे लोक रावतात, तांकां उदकाक लागून प्रॉब्लेम जाता आनी तांकां उदक स्टोरेज करपाची कांय साधन सुविधा नाशिल्ली. त्या टायमार आमचो गोंय राज्याचो वीज मंत्री तसोच आमचो मडकयचो आमदार माननीय श्री सुदीन ढवळीकर हाणें अशें म्हटलें की हांकां सगळ्यांक घरांत फॅमिली जी वेगळी वेगळी म्हणजे फॅमिली जे प्रमाणे चूल आसा ते प्रमाणे तांकां टाकी दिवची म्हणून. ते बरोबर तेंचे गोठे आसात म्हणजे जेंची गोरवां आसात ते गोरवां तांकां एक आनी 500 लिटराची एक टाकी दिवची अशें म्हणून. आनी त्या टायमार आमच्या मितील बाब म्हणजे आमचो सुदीन ढवळीकराचो सुपुत्र हाका सांगलें की हांकां जी पळय कितें गरज आसा ती गरज तेजी भागून तेंची दिवची आनी तांकां वेवस्थीत तरेन तांकां उदका स्टोरेज करपा लागून टाकी तांकां दिवची अशें म्हणून. पूण आयज ते 15 दिसां भितर बाब मितील बाबान एक तांकां सगळ्यांक ह्यो टाकी दिवपाचो हे तेणें मनोबल आशिल्लो तो आयज पूर्ण केलो. नमस्कार. देव श्री कटमगाळदाक वंदन करून आज ह्या पवित्र अशा भुमीन आमी उबे आसा. परमागुडी पठाराचेर श्री कटमगाळ दादाच्या कडेन आज कितलींशींच वर्सां जालीं जे धनगर समाजाची पाटील फॅमिली हांगा रावता आनी गोठो किंवा हाचेर आपलो उदरनिर्वाह करता. आनी फाटींच काही दिसां पयलीं एक मागणी आयली आमच्या कडेन. फॅमिली बरोबरूच एक आमचो जो डेमोक्रेसीचो एक चवथो आमी म्हणटा जे प्रेस मिडिया आसा तांच्या माध्यमांतल्यानूय हे विशय आयले की हांगा उदकाचो काही प्रमाणात प्रॉब्लेम जाता. आतां मे म्हयनो आसा आनी हे एक टेल एंड आसा म्हणजे सामको लास्ट पॉयंट ऑफ एक आमी विलेज म्हणटा तशी. ह्या खातीर काही प्रमाणात प्रॉब्लेम जालो. हे सगळो सुटावो करपा खातीर आमच्या आमदारान तात्पुरतें एक इमिडिएट जे आमी सोल्युशन म्हणटा की उदक जेन्ना येता तेन्ना तांकां सफिशियंट स्टोरेज जावपाक जाय. हें जावचें म्हणून पावल उचल्लें आनी त्या निमतान आज आमी हांगा जे आमचे टँक माधवराव ढवळीकर ट्रस्टा तर्फे डिस्ट्रिब्यूट जाता सगळ्या फॅमिलींक. The voice for Goy.